भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरगार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आर्केंजल मायकल सगळ्या सांता भक्तांनो आज बुडून देवदूतांनो ह्या सनवाराच्या दिसा आमच्या खातीर मागा. मोरये आमचे मोगाळी माये तुझ्या पुता जेजूच्या मोगान आमचे काळीज लासूं दी. आमी चलोंक जाय ती वाट आज आमकां दाखय माये. तुझ्या पुता जेजूच्या मोगा थंय आमकां एक कर. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता श्रॅम तेस्तेव आज थंय फो तुझी जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. मोगाचनो देव बरो दीस आमकां जाण एकल्यांक फावो करूं दी. आयचो दीस आशिर्वादाचो जावं दी. आयच्या दिसा तो पवित्र आत्मो आमकां वाट दाखोवं दी. देवाचे उतार आज आमी उसाळणी करतना हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ह्या सतमंतांनी पात येता हे उतराचेर भरोसो दवरून आज आमचो दीस आमी आराम करता आसतना तसो पवित्र आत्मो रायट वाटेर व्हरून आमकां पावयतलो. आमी चिंतात आमी कन्फ्यूज जाता जाल्यार आज आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडटा वयसला. देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरून आज आमचें जिवीत मुंदर व्हरता वयसला. 100% देवच आमकां वाट दाखयतलो. त्या सगळे सांगात्याळ उसाळणी कर देवाच्या उतराक पयलो जागो दिवन तेच उतार आज आमच्या काळजांत आमच्या मनांत रेगोवन दी. कित्याक आमचे दोळे पर्वताचेर उबारता आसतना खंय तावन येता आदार खंय तावन येना जाल्यार त्या देवाच्या उतरांत तावन आज म्हाका आनी तुका आदार येतालोच. कित्याक शब्द मनीस जालो सगळे सांगाता उसार्याने म्हणया हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पात येता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पात येता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पात येता. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत तावन येता म्हजो आदार. ताणें रस्ता सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बात करचो ना आनी रस्सो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो.
तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ. बघा शनो, देवाच्या उतराचे सकत इतल्या वड्या मापान आमच्या जिवितान काम करता की एक भयण तिची टेस्टमनी दिवन म्हणा लागले की ब्रदर म्हजो घोव जायते पियातलो. भुरगीं म्हणा लागली माम्मे आमच्या डॅडाक सोण सोडया, कित्याक म्हणल्यार तो आनी सुदारल्या बरी ना, तो बदलाल्या बरी ना. हांवें आनी प्रत्येक निर्धार केलो की थंयच्यान भायर येवचें म्हणून. हर एका दिसा वन वर्ड ऑफ गॉड उच्चारचें, कित्याक म्हाका डायवर्स मेळचे खातीर आनी थंयच्यान भायर येवचे खातीर. साम 142 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. सदांच मागचे मिसावेचे सोम्या हांव तुज्या नांवाची स्तुती करूंक आयला. आपूण सोम्या म्हाका बंदखणींतलो भायर काड, म्हाका बंदखणींतलो भायर काड, म्हाका डायवर्स जाय, म्हाका बंदखणींतलो भायर काड. त्या स्वराच्या बंदखणींत तो आसा थंयच्यान म्हाका भायर येवंक जाय. म्हज्या भुरग्यां सांगता सुसायड जिवंक जाय आनी म्हाका नाका इतली वर्सां म्हजें काळजाचें जिवीत हांवें ताच्या सद्या बंदखणींत जियेली आनी म्हाका नाका. हे उतार कंटिन्यू उच्चारूंक सुरू केलें. पळय थोड्या फावटी देवाचे उतार आमी उच्चारता डायवर्स जावच्या खातीर, विंगड जावच्या खातीर आनी कितें करचे खातीर. जायते फावटी आमी तशें चिंता. आमी कितलेंय चिंतू तें म्हज्या मोगाचें न्हू, आमची चिन्ह देवाक कळीत आसा. आमी कितें म्हणटा आमच्या काळजांत खंयचे डिझायर आसा, आमच्या काळजांत खंयची अत्रेक आसा ते देवाक कळीत आसा. एकडे वाचचे आमी साम 21:2. साम 21:2 आमकां उतार अशें म्हणटा की तुज्या ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलें, ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या दिसा जांफ्रो ह्या भयणीन मागलें सोम्या बंदखणींत सोडय, बंदखणींत सोडय. कित्याक काजाराच्या दिसा तुवें एकामेकाक भास दिली की कश्टान दुखान सुखान हांव एकामेकाक विस्वासी जावन रावतलो. त्या दिसा तुमच्या तोंडान उच्चारले मागणे देवान आयकलां. आज जांफ्रो तूं बंदखणींत सोडय म्हणून, थंयच्यान भायर काड म्हण आनी कितेंय म्हण देवाक कळीत आसा. ऐन टायमार आमकां कशें भायर काडची. म्हज्या मोगाचें न्हू, कंटिन्यू भयणीन मागूंक सुरू केलें. मागलें इणें चिंतलें आज डायवर्स मेळटा, फाल्यां मेळटा, हो पयस वता, तशें जाता, अशें जाता. टायम आयलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, भुरगीं बारगांवांत कामाक गेली, ही एकलीच उरली. एक दीस तिचो पांय कुसकालो आनी ती पडली मिसातून येता आसतना. ती हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी डॉक्टर म्हणलें की प्रत्येक तर पांयान गॅप सुटला, तिका ऑपरेशन करचें आनी 1 म्हयनो खंय वचूंक ना. जो बेबदो घोव, जो डायवर्स जाय म्हणलो, बंदखणींत सोडय म्हणलो, तोच घोव 1 म्हयनो ह्या भयणीची साकरी करी लागलो. 1 म्हयनो ह्या भयणीची सगळी साकरी ताणें केली. भोव अपुर्बायन मात्र न्हय की 1-4-5 दीस साकरी करता तो पियालो. म्हज्या मोगाचें न्हू, मुखार साकरी करता करता आसतना ताणें सोरो कशें स्टॉप केलो ताकाच कळीत ना. म्हज्या मोगाचें न्हू, लास्ट बायल हात जोडून त्या घोवा लागीं म्हणा लागली हांवें कितल्या फावटी डायवर्स जायची, कितल्या फावटी तुज्या बंदखणींत भायर येयची म्हणून देवाक उलो मारलें. जाल्यार देव तो देव जावन आसा अशें गुंडोवन लास्ट तुज्याच लागीं म्हाका दवरलें. मात्र तुज्या हातांतली सेवा साकरी करूंक देवान म्हाका एक अनेक भाग दिले. मात्र न्ही आज म्हज्या पांयाच्या समस्येद्वारे आमी दोगांय जाण एक जाली. ही जावन आसा देवाची मांडावळ. मोगाचें न्हू, आमी जायते चिंतयेत, आमी जायते आज मांडावळी थारयेत. हांव तशेंच करता, हांव अशेंच करता, हांव तशेंच वेता, हांव तसोच रावता, हांव तसोच जियेता. नो, ती आमची चिन्ह, आमची मांडावळ. देवाची मांडावळ सगळी वेगळी जावन आसा. आमी चिंतल्या बरी आमचो देव चिंतना. त्या खातीर तूं खंयच्याय मनोभावान, खंयच्याय मोतीन विचार घेवन तूं देवाची वासी जावं फ्रो, देवाचे उतार तो कंप्लिटली बदलून सोडटा, कंप्लिटली चेंज करून सोडटा. जावं फ्रो थोडे आमच्या मतलबा खातीर आमी देवाचे उतर वाचता जाल्यार देव ताच्या रितीनच आमकां त्या सुत्राद्वारे बदलून सोडटा. पळया, बंदखणींतलो म्हाका भायर काड. देवान बंदखणींतल्यान भायर त्या भावाक वायटांतल्यान भायर काडलें, ताका दोगां जाणां एक कण सोडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, परतून म्हणटा देव तो देव म्हणया आमी, देव तो देव म्हणया आमी, देव तो देव. हर एक वेळा देव आमच्या संगात आसा. आमी चिंतल्या बरी आमचो देव चिंतना. एकडे आमचे दोळे धांपया, मागया प्रत्येक तरा आत्मो ह्या सकाळच्या वेळा आश येता. आत्मो ह्या सकाळच्या तयार आसा.
थोडा वेळ कूड आमची अस्कत आसा आज तसो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत देवान येवन दी ताच्या दैवी शक्तीन आमकां भरोवन दी म्हणून सारकीची सकत आमच्या जिवितां वळोवन दी म्हणून काळजाच्या खोलायेंत आमच्या दोळ्यात आमच्या सकाळच्या वेळा पवित्र आत्म्याचो आधार घेवन विश्वासान म्हणया वेळा वैसम्याचे सो शाणेकले म्हणे आत्मा म्हजो आशेताचे सो तुका आयचे दिसा वैसम्याचे सो वर तुझ्या मोगान म्हाका आयच्या दिसा दिता हांव अर्घ आयच्या दिसा तुका हे बापाच्या आत्म्या म्हणून माग्या वेळार बापाच्या आत्म्या हे जेजूच्या आत्म्या आज म्हज्या जिवितांत देवने पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय जाणवायन बोर पदवेन बोर सारकीच्या शक्तीन आज म्हाका बोर हे बापाच्या आत्म्या देवने हे जेजूच्या आत्म्या हे मोगाच्या आत्म्या म्हज्या जिवितांत देवने म्हज्या पुताच्या जिवितांत म्हज्या धुवेच्या जिवितांत म्हज्या घोवाच्या जिवितांत म्हज्या बायलेच्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत देवने पवित्र आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने जाणवायन भर पवित्र आत्म्या सगळ्या वाईट धर्म मेकळे कर पवित्र आत्म्या ह्यास उतरान म्हाका बळवंत कर उतरान म्हाका बळवंत कर उतरान म्हाका बळवंत कर ये बापाच्या आत्म्या शबांतर मारीन मंत्रांतला कोरबा शबार बार रे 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 सर्गेच्या मोगाळ बापा या सकाळच्या हांतुरणार रस्त्याचेर आयसीयूत रस्त्याचेर व्हेंटिलेटर रस्त्याचेर आज कोणाचे ऑपरेशन कोणी कंगाल झाला कोणी करगते असा अडकळे सापडला अडचणे सापडला धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या जण एकल्याच्या जिवितांत जण एकल्याच्या जिवितांत Hallelujah, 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 hallelujah. We praise Jesus, glory. Hallelujah, Jesus. We glory, hallelujah, hallelujah. Abba, we praise Jesus, hallelujah. We worship the Lord, hallelujah. Thank you, Jesus, praise you, Jesus, hallelujah. Thank you, Jesus, praise the Lord, hallelujah. Shabantar Marir Matrantar. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus, hallelujah. पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने पवित्र आत्म्या आयज दीस आमकां कठीण पडटे आसा पवित्र आत्म्या थोडा वेळ आमकां बगसूंक जायना पवित्र आत्म्या आमचे मायंड चंचल जावन वयता आसा पवित्र आत्म्या आमी अस्कस जावन आसा पवित्र आत्म्या तूं बळवंत कर पवित्र आत्म्या तूं बळवंत कर पवित्र आत्म्या आमकां बळवंत कर पवित्र आत्म्या बळवंत कर पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत देवने पवित्र आत्म्या म्हज्या घोवाच्या जिवितांत म्हज्या बायलेच्या जिवितांत पवित्र आत्म्या म्हज्या पुताच्या जिवितांत धुवेच्या जिवितांत जाव्याच्या सुनेच्या जिवितांत नातरांच्या जिवितांत भाव भयणीच्या जिवितांत हांव बापायच्या माय मावाच्या जिवितांत देवने पवित्र आत्म्या हांव ज्या सुद्दां काम करता म्हज्या बॉसाच्या जिवितांत देवने म्हज्या कंपनीत काम करता हर एकल्या व्यक्तीच्या जिवितांत देवने पवित्र आत्म्या तुझ्या पदव्यान आमकां बोल तुझ्या पदव्यान आमकां बोल तुझ्या पदव्यान आमकां बोल तुझ्या पदव्यान आमकां बोल
बघायचे न्हू. आज आम्ही घेऊया लेवी शास्त्रांत 20 ओळणो लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9. 26 वर्स 9. लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9. उतार हांगाशे म्हणटा की हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो हांव थीर सांबाळटलो. मुखार या आमी लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 3 and 4. लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 3 and 4. म्हज्या कायद्या प्रमाणे हांगाचे इम्पॉर्टंट वर्ड. म्हज्या कायद्या प्रमाणे खंयचे एक्सिडेंट म्हणचे नाका आमी. बाय चान्स म्हणचे नाका. जायते फावटी आमी म्हणटा हांवें दुबय वचून चिंतूंक वता बाय चान्स हांगा येवन पावलो. जायते कडेन म्हणटा आमी त्या गांव वचून चिंतता बाय चान्स येवन पावलो. न्हय, देवाची मांडावळ. कित्याक देव जोशुआक म्हणटा की जोशुआचे प्रमाण वर्सरी जोशुआ ज्या भुंयचेर तूं पांय दवरताय ती भूंय एक आशिर्वादी जाल्ली, हे बेसवान जाल्ली, हे दैवी शक्तीन भरलेली जातली. पळया म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जियेशे जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुमी पाळशे जाल्यार वर्स 4 हांव तुमकां वेळार पावस धरतलो. भूंय आपली फसल दितली आनी रूख आपले फळ दितले. परतून 3 वाच्या 26 वर्स 3. म्हज्या कायद्या प्रमाणे 10 उपादेशा प्रमाणे आज आमी जियेता वयस जाल्यार आज उपादेशांत आमी बंदवान आसा वयस जाल्यार पेल्या असो मोग करता वयस जाल्यार पेल्या पण तोंड काळी काडी नासतना जायते फावटी आसा म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक जाणा 15 वर्सां कितें सांगलें आजून आमकां सारकें उडास आसा ती अशें गेल्यार आमी तशें वेता. जायत आजुनूय सगळो हप्ता हांव तेच म्हणटा आसा. कित्याक म्हणल्यार तोंड काळें करिनाका क्रिस्ती जिवितांत. देवान तुका मागला, देवान तुका एनॉयट केला, देवान तुका विसरून काडला. देवाची मांडव तुज्या विशीं वेगळी जावन आसा. देवाची मांडवळ वेगळी. कित्याक म्हळ्यार आज उतार आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरां म्हज्या कायद्या प्रमाणे म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जियेशे जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुमी पाळशे जाल्यार वर्स 4 हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलो. वेळार पावस धाडटलो. कितें जाय वेळार हांव तुका फोव करतलो. म्हज्या मोगाचे जेन्ना तूं बसून मागताय, जेन्ना तूं राजी जाते, तेन्ना आकाशाची दार देव तुज्या घर उक्ते करतलो. कित्याक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. उतार आमकां अशें म्हणटा की त्या सुद्दां परतून या डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. उतार आमकां अशें म्हणटा की प्रत्येक तरां सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाश घर उक्ते करतलो. तुज्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो. हे सगळे कोण म्हणटा? देव म्हणटा. देव सांगिना हांव तुका बरो करून दवरतलो, बारगाल हाडटलो, तुमकां कश्ट दितलो, तुमकां शिकयतलो, तुमकां अन्याय करतलो. नो, देव भरपूर दिव्यांनी भरलेले, दिव्यांनी भरलेले, दिव्यांनी भरलेले. दिरवी खंय सोदूंक वचचे? सोम्या थंय आमी दिरवी सोदीचे. मॅथ्यू 6:21 सोद पयले देवाचे प्रत्येक तरां त्या सोद जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीज आसा. तुजे दिरवे जेजू जावंक जाय, तुजे दिरवे सडवंदर जावंक जाय. जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीज आसूंक जाय. दिरवे ह्या संवसाराची वस्तू, दिरवे ह्या संवसाराचो मोसोर, राग, साडयो, खबरो आडपय दिवचे, सकयल घालचे. हांव पळयता म्हणजे चॅलेंज रावचे खंय आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी देवाच्या मोगाची न्हय गी. आमी हे देवाचे उतार सदां वाचता न्हय गी. हे देवाचे उतार आमच्या जिबेर आसा वय न्हय गी. तर आज कित्याक आणखी आमच्या राजी जावंक जायना? इतल्या ल्हानशे कुडक्याच्या आस्ती खातीर गी. ताचेर वरती बेसांव हांगा बरयला पळया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. सर्वेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुज्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो. तुज्या भुंयक तुज्या जिवितांत कितें जाय सगळें देव प्रोवायड करतलो. पण हांगा म्हणटा लास्ट वर्ड्स म्हणटा की राष्ट्राक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचेच न्हय. म्हळ्यार तितले तुजेले भरोन ओमताचे बाबा आसतले. जॉन 10:10 एकडे वाचचे आमी. जुवा प्रमाणे शिवर्तान आविस्वर 10 वळ 10 म्हणटा की 11ची वळ अशें म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान हांव तुज्या जिवितान फावो करतलो. पळया म्हणटा की चोर येता फकत चोरूंक, जिवीत मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयला ताका जिवीत मेळो, जिवीत मेळो. आज जिवीत दितलो जेजू आमच्या संगात आसता. ताका जेजू म्हणटा की हांव जियेता
ताका तुमी जिवंक जाय, हांव जियेता ताका तुमी जिवंक जाय. परतून या म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार आमकां म्हणटा की डिट्रोनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 33 आमकां उतार अशें म्हणटा की बघा सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेर मात्र चला. बघा सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेर मात्र चला, अशें तुमकां जिवीत लाभतलें. जेजू म्हणटा हांव जियेता देखून तुमी जिवंक जाय, हांव आयला तुका जिवीत दिवं. हांगा म्हणटा की बघा सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेर मात्र चला, अशें तुमकां जिवीत लाभतलें आनी तुमी समृद्धी जातल्यात. तुमी समृद्धी जातल्यात म्हणया आमी, तुमी समृद्धी जातल्यात म्हणया आमी, तुम्ही समृद्धी तुमी समृद्धी जातल्यात, तुम्ही समृद्धी तुमी समृद्धी जातल्यात, तुम्ही समृद्धी तुमी समृद्धी जातल्यात. तुम्ही समृद्धी आमेन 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 आमेन. तुम्ही समृद्धी जातल्यात. तुम्ही समृद्धी जातल्यात. उतार म्हणत तुम्ही समृद्धी जातल्यात. तुम्ही स्वाधीन करूंक वेता ते देशांत तुमकां लांब आवक मेळटलें. आवक देवाच्या हातांत आसा, देश देवाच्या हातांत आसा, समृद्धी देवाच्या हातांत आसा, ग्रेस्काय देवाच्या हातांत आसा, सगळें देवाच्या हातांत आसा. आमी कोणा फुटपुरता हर एक देवाक फुटपुरता गे म्हज्या मोगाचेर सगळें जिवीत देवाच्या हातांत आसा, आमचें नशीब देवाच्या हातांत आसा, आमचो फुडार देवाच्या हातांत आसा. सगळं होल बायबल एगडी वाचया. परतून काही बायबल सायडीक गेल्लो वयसला तो बायबल उक्ते करा. होल बायबल भासवणीचो बूक उक्ते करता करता आसतना तुझ्या भितरली अडकळ्यो अडचण्यो नापयस जातली. हे देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक तूं सतमंते पातये ते वयसला तातूंत तो वर्ती सकत तुझी जिवितां वाळून येतली. ताचे वर्ती पदवी तुझी जिवितां वाळून येतली. मात्र न्हय, सगळ्या सांकळेत हांव, सगळ्या बंदकणीत हांव, सगळ्या बंदडात हांव तसो जेजू आज म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. आमेन. एकडे आमचे दोळे दापया म्हज्या मोगाचेर मागया. परतून म्हणया आवळा ये बापाच्या आत्म्या, ये जेजूच्या आत्म्या, ये मोगाच्या आत्म्या आज म्हाका शिकय, आज म्हाका शिकय, आज म्हाका शिकय. बगसून मागचे काळीज आज म्हाका दी. थोडी संवय म्हज्या जैत वर्ते आसा, थोडी अस्कत काय म्हज्या जिवितांत रास करते आसा, थोडी बंद आसा म्हज्या जिवितांत परतून परतून काम करते आसा. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या शिकय म्हाका, शिकय म्हाका, शिकय म्हाका. आमच्या कुटुंबान एक वटपण माया मग उपसय, माया मग उपसय. सुम्या ह्या लायनीक इतली उतरपरायची आसा जेजू, ती कश्टांत आसा सलवालात जेजू. सुम्या तांची जिवितां निराशपण भितर इकला, ती निराश जायनाशी तांची काळजां मनां उसपडाय. जेजू आज आमी उसारचे उतारस आमचे भितर एक जड किरलो दी. जेजू तुझे उतार जितले आमी उसारता तितल्या सांकळेता आमकां सोडय. शे तुझे उतार जितले उसारता जितल्या बंदकणीता आज म्हाका सोडय जेजू. जेजू हांवें हाता घालचें काम खंय वावर करता, आज कितें हांवें आशिल्ला, खंयची अस्कत काय म्हज्या जिवितांत आसा ते सगळे तुज्या हातांत समर्पिता. जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर, तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. म्हणून आमी ये बापाची आत्म्या सांगा, सांगा तुम्ही खुशाल बरी जायची आज, तुम्ही संतोषान भरायची, दैवी सत्यान तुम्ही भरायची. हातून नारासत्यानो तुमची मुखामळा पर सोडून दी, तुमची पिडा सोशी करपा जेजू फाव करून दी. कोणाक गँग्रेन आसा, कोणाक कॅन्सर आसा, कोणाक आज डायलिसिस आसा, जेजूची अमोलीक रगत तुझ्या देवान येऊन दी. तो जेजू तो जिवित सगळे कष्ट परिहार करून दी. डुप्लिकेट जियेतलो न्हू, रिणाचो भार तुमच्या माथार आसा जांफरो. तो जेजू म्हणटा की कष्ट जालेलो न्हू, वचून वयतलो म्हजेशी येया, म्हजेशी येया. ये जेजू रिणाच्या भाराखाल सांपडल्या, कश्टाक वळख जाल्या, दुखां गळयतल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर, तुज्या भुरग्यांची दया कर, तुज्या भुरग्यांची दया कर, तुज्या भुरग्यांची काकूत कर, काकूत कर जेजू, काकूत कर जेजू, काकूत कर. आमच्या जण एकल्याची दया दाखय. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार जिवे नाही गे, देवाचे उतार वर्त्या सत्यान भरले नाही गे. ह्या भयणीन जांफरो आपल्या कश्टा खातीर एक पुटी पुरो म्हण चिंतले जांफरो. सोम्यान पळया
कशें ना कशें रावंड करून परतून तांकां सांगाता करूं ना गे. तशेंच देव हर एक आमच्या कश्टाच्या मदें आसा. आमी देवातान कितले फळोवन जावं चिंतले आरे प्रत्येक देव आमच्या लागींच आसा. जॉनान प्रत्येक निनिवे वयचे बद्दल तर्शे धांवूंक ट्राय केले, जावं ना. परतून देवान ताका निनिवे ताण पावयले. तशेंच आमच्या जिवितांत कितल्याय पुटी आमी देवातान पयस धांवूंक ट्राय केला रे, देव आमच्या लागींच आसा, आमच्या मदत आसा. ह्या सनवारच्या दिसा तुमचे तो आशीर्वाद करूं दी, बेसवन कृपेन भरूं दी. आज बोंदेल सेंट लॉरेन्स श्रायन प्रत्येक त्या सुवातेर दनपारां 3 वरां म्हणल्यार 2:45 आमी लायव्ह थंय सुरू करता. 2:45 टू डायरेक्ट 9 o'clock म्हणशें म्हज्या मोगाचे न्हू 6:30 मीस पयले भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी कांसाराच्या वडिलांक विशेष आराधना आमी मागतले. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां मीस जावंकानी 7:30 जावं 9:30 सगळ्या पिढ्या खंयची पिढी आसूं मागया आमी हे मोठ्या रितीन जण एकले भाग्या समीची दैवी सकत अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लविना मुंडली भयण कोडयाल जावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजो पूत UK तावन पार्टी गांवांत येताना तेगेली इंडिगो फ्लायटान कसले तरी प्रॉब्लेम जाल्ले आनी कसलीच अडकल्यो येयनासतना तो गांवांत सुरक्षीत येवन पावनच्या पासत हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी आतां देवाचे कृपेन म्हजो पूत बऱ्या भशेन गांवांत येवन पावला. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. इंजिनियरींगचें शिकप करपा लागून म्हज्या पुताक खूब त्रास जाताले आनी तो बऱ्या भशेन शिकोन बऱ्या मार्क्सांनी पास जावंक लागून हांवें पेटिशन घालून डिवायन मसीसून मेळ्ळे वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली वाचताली आनी देवाचे कृपेन तो बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. तशेंच म्हजी तिसरी टेस्टिमनी आसा. दुकरांची पिलां बऱ्या मोलांनी विकोंक लागून आनी तशेंच हांवें आनी म्हज्या घोवान एक आंगण केल्ली आनी ही आंगण आमी दोगांय बऱ्या भशेन फारीक करपा लागून हांवें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट केलें आनी देवाचे व्हड महिमेन आमी दुकरांची पिलां बऱ्या मोलांनी विकली आनी आमचें आंगणूय फारीक जालां म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया जेजू. जॉन चॅप्टर 14:1. तुमी कणवळुंचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. प्रेज द लॉर्ड. विनिता मुंडली भयण आपली घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजो घोव दुबय तावन आपल्या गांवाक पाटी येताना एअरपोर्टार ताका चक्कर येयली आनी ताका चलोंक जायनातलें. ताका थिंगा हॉस्पिटलान एडमीट केलें. आमी बेगी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें आनी दिल्ले देवाचें उतर आमी सगळीं कंटिन्युअसली वाचूंक लागलीं आनी देवाचे कृपेन म्हजो घोव बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. म्हज्या घोवाचें बँक अकावंट ब्लॉक जाल्लें, त्या लागून आमकां पयशे काडूंक जायनातले. तेन्ना सकाळीच्या मागण्यांत उचारलेले वर्ड ऑफ गॉड धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पूर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता आनी तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. हे दोनी वर्ड ऑफ गॉड हांव कंटिन्युअसली रिपीट करतालें आनी अजापा बरी पोत्तून आमी सगळे डॉक्युमेंट्स बँकान सबमीट केले आनी आतां आमचे पयशे आमकां पाटी मेवला म्हूण हांव म्हजे जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 21:22. जे कितेंय भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की हांवें एका मनशाक पयशे दिल्ले आनी ते पयशे म्हाका कितलेय ट्राय केल्यारी पाटी मेळनातले. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्ले देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं, सांजे आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें आनी आतां देवाचे महिमेन दिल्ले पयशे म्हाका सगळे पाटी मेवला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन वाकाणटां. साम चॅप्टर 46:10. तोळबाराचो सर्वेस्पूर आमचे सोबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या कानान पोत्तून एलर्जी जाताली आनी तशेंच म्हाका सारकें युरीन पास करूंक जायनातलें. तेन्ना दनपाराच्या 2:45 एडोरेशना वेळार हांवें भावार्थान जेजूचेर दिश्ट लावन मागलें आनी सकाळीं, सांजे आनी दनपाराच्या मागणेन हांव निरंतरी भाग घेताली आनी आतां देवाचे व्हड महिमेन हांव संपूर्ण गुण जालां आनी बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. साम 109:26. पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा
तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार.